सुनवारा दिसा तो शेतांतल्यान वेता आसतना ताचे शीस कोणच्यो तोडून आनी त्यो ताळटार मुड्डून खाताले. कांय फरिजवांनी तांकां म्हणलें, सोनवारचें कुर नजो तें काम तुमी कित्याक करतात? आनी जेजून जाप दिवन तांकां सांगलें, आपणाक आनी आपले बरी आसुल्ल्यांक भूक लागली तेन्ना दाविदान कितें केलें, कसो तो देवाच्या घरांत गेलो आनी भेटयलेले उंडे काडून ताणें खेले आनी आपणा बरी आसुल्ल्यांक दिले. जोरी यांनी खां बगर कोणाच्यानूच ते खावूं नजो आसले, ताचे विशीं तुमी केन्नाच वाचूंक ना बी. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तर मनशाचो पूत सोनवाराचोय धनी. वय बाबड्यांनो, कायदे मनशाक केला, मनीस कायद्यांक करुना. जायते पावटी आमी कायदे मुर्त्यो हांकां जायतो मान दिता आनी ते बरे भाशेन पाळटा, पूण मनशाक आमी भुकेन मरूंक सोडटा. मुर्त्यांक आमी भांगरान मेटयता, पूण मनशाक आमी एक जेवण पासून दिवंक सोदता. म्हणटच बाबड्यांनो, कायदे आसात ते बरे भाशेन पाळुया खरें, पूण तेच बरोबर आमी कायद्यांचे गुलाम जावचे न्हय. कायदे आमचे पासत केल्यात आमी कायद्या पासत ना. म्हणटच जो तर एक कायदो मनशाक जिवेशी मारता, दरेक कायदो मनशाक मान दिना, दरेक कायदो मनशाक भुकेन मारता, तो कायदो पाळना जाल्यार अदीक बरो.